Fatoda MLA Vijay Sardesai suspects a major scam in the redevelopment of the Margao bus stand. He said that there is no transparency and stakeholders have not been taken into confidence. Vijay said the project is more to develop a mall rather than a bus stand, going by the space allocated to various parts of the project. He called on CM to call a meeting of the stakeholders before the government goes ahead with the project. कदंबा बस स्टँड जो आसा फातोर्डान आमच्या मॉडेलान तो रिडेव्हलप करपाचो हो प्रोजेक्ट हो खूप वेळ पेंडिंग आहा आणि हो इश्यू हांवें 28 जुलय 2025 म्हळ्यार एक म्हयन्या पयलीं हांवें हो इश्यू रेज केल्लो असेंब्लीन आनी असेंब्लीन जेन्ना रेज केलो तेन्ना मंत्री मोविन गुदिनान म्हाका सांगलें की आपूण दिगंबर कामती कॉन्फिडन्सान घेवन आपूण तो करतलो म्हणून. तेन्ना हांव ताजे कडेन झगडलो आनी मुख्यमंत्र्यान आमकां अश्युरन्स दिलें की हो तुजे मतदारसंघान येता प्रोजेक्ट आनी तुका आपूण कॉन्फिडन्सान घेवन हो प्रोजेक्ट आमी पेपरार घालतले म्हणून. आतां कांय कॉन्फिडन्सान कोणाच स्टेक होल्डराक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. हो मंत्री एक स्कॅमांतल्यान भायर सुटला आनी दुसरे स्कॅम करून फुडें सरला असो दिसता हें पळोवंक गेलें जाल्यार. कित्याक ह्या सगळ्या पितृपक्षान सगळें गुणावंक सोदता अशें दिश्टी पडटा. कशें दिश्टी पडटा तें पळय. आतां बस पोर्ट जे आहात ते 126चे प्रोविजन आहा म्हळ्यार 36 बस पोर्ट्स आनी 90 आयडल स्पॉट्स. आज 150 बसी थंय पार्क जातात. सो एक जें आमी फ्युचर रेडी जर जावंक जाय जाल्यार थंय एटलिस्ट 250 बसीचें प्रोविजन करूंक जाय आशिल्लें. दुसरें म्हणल्यार 30,000 स्क्वेअर मिटराचो एक बिल्डिंग बिझनेस कॉम्प्लेक्स म्हळ्यार 30,000 इंटू 300 FAR 300 FAR हांवेंच केल्लो तो कित्याक सरकाराक फायदो जावं म्हणून. हांव मंत्री आसतना हांवें ते झोन चेंज केल्लो कित्याक सरकाराक फायदो जावचो म्हणून. हो आतां कमर्शियल एक मनशाक येदो व्हडलो 30,000 स्क्वेअर मिटराचो प्रोजेक्ट जर थंय आयलो एट दीस जंक्शन देर कॅन बी ट्रॅफिक कॅओस हें कन्सिडर करूंकूच ना. मागीर फायनान्शियल एलिजिबिलिटी पळय. हो प्रोजेक्टाचो एस्टिमेट तांणी काडला 251 crores आणि फायनान्शियल एलिजिबिलिटी इज 62.83 crores. म्हळ्यार कितें 62.83 crores तुजो नेट वर्थ जर आसा जाल्यार तुवें 250 कोटीचो प्रोजेक्ट बांदूं येता. हें कशें जाता? 1:1 तरी आसूंक नाका. मागीर टेक्निकल क्रायटेरिया पळय. टेक्निकल क्रायटेरिया ते मागतात कितें की एक्सपिरियन्स इन बिल्डिंग शॉपिंग मॉल्स इन 5 स्टार हॉटेल्स. अरे तूं कितें बांदूंक सोदता? तूं मॉल बांदूंक सोदता काय बस स्टँड बांदूंक सोदता? हो सरकाराचो कितें हेतू कितें आहा तोच कळना म्हाका. मागीर फुडें पळय कन्सेशनर म्हणटा ते 35 वर्सां बस स्टँड चलयतले पूण कन्सेशनर 60 वर्सां बिझनेस कॉम्प्लेक्स चलयतलो. म्हळ्यार कितें तुमचे इन्सेंटिव्हच आहा बिझनेस म्हळ्यार बेसिकली एक मॉल घालपाचो बस स्टँड थंयच उरलो आनी फुडें तुवें पळय बस इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून जो आहा तो कॉम्प्रोमायज केल्लो आहा टोटल. पॅसेंजरा खातीर 9,000 स्क्वेअर मिटर बसी दवरुपाक 6,000 स्क्वेअर मिटर आनी 30,000 स्क्वेअर मिटराचेर बिल्डिंग हो येतलो मॉल येतलो म्हणून बिझनेस कॉम्प्लेक्स. सो हें सगळें पळयल्यार अशें दिसता की हें एक ओपेक पद्दतीन म्हळ्यार विदावट एनी ट्रान्सपेरन्सी सरकार करूंक फुडें सरला. सो मुखेलमंत्र्याक हांव मागतां हांवें ताका लेटर करता आतां आनी हांव मागतां की हातूंत ट्रान्सपेरन्सी आसची. पयली मिटींग घेवची विथ कन्सर्न स्टेक होल्डर्स which includes me as the elected representative. There can be a local councillor. There should be the rickshaw association that is there, the pilots who are there, the taxi people who are there, the Kadamba Bus Transport Corporation Association, the Kadamba chairman, and also the transport minister. हाजी घेवन एक stakeholder meeting लावची. Like, subscribe and get notified.